कोणाक कोणाक म्हाका पोंग दिसला देवळान येयला अनंताच्या कितें अनंताच्या देवळान येयला आतां पांया पडून फुडें वयतले। हें आमचें देवूळ अनंताचें पळय हें आमचें अनंताचें देवूळ कितलें वत लागता तरी येयले। कोणाक कोणाक म्हाज्या कडेन उलोवंक दिसता तरी येया। चाफी फुल्ली दिसता तांबडेली हे कसले चाफ्याचे झाड। आतां फुडें वयता बँकेन गेल्ले बँकेन बड्डे आसलेल्यो चॉकलेटी आनी गुलाब दवरलेले सगळे कितें बँकेन आज बड्डे आसलेलो कळ्ळें न्ही। गुलाब दाखयता तुमकां हे पळय गुलाब हो पळय गुलाब अशे बांदून दवरलेले। एक गुलाब घे म्हटलें म्हाका मॅडम ती बँकेतली म्हाजी फ्रेंड म्हटलें अशी बरी उलयता बी पयशे येयले काय ना म्हटलें म्हणूंक लागली। आनी म्हाका हांवें म्हटलें गुलाब बी दवरला केक सोंपलो म्हणूंक लागलें गुलाब घे आनी चॉकलेटी घे। आज आमच्या बँकेन बड्डे आसलेलो बँकेचो बड्डे आमच्या गांवांतली बँक आसा आमकां गव्हर्मेंट जे धाडटा म्हयन्याक ते धाडूंक ना म्हाका डिसेंबर म्हयनो काबार जालो तर आतां हांव चल्लें आं पळयता खंय खंय पावता तें। पंचायतीनूय गेल्ले एक्शन घेया म्हणून कितें तरें वचून या हांव खूब म्हाजी फ्रेंडां मेळटलीं कामा वयलीं बी पयले यो म्हटलें जाल्यार हांव गेलें। सरपळी आसा म्हटलें तेचो आंकडो तुटलो सरपळीचो आंकडो तुटलो आंकडो तुटून ती जात्रेक बी बसलेल्या कडेन पडली आनी हेच्या वयलो ब्लावज ना म्हणून गळ्या वयल्यान फास घेता दुसरो घातला ब्लावज। हे लोक कशे येता एड्रे बाबा आनी आज अमास हय पळयता मगे खंय पावता तें हांव। बँकेन बड्डे आसलेलो बँकेचो पळय गुलाब आनी चॉकलेटी दवरलेले केक काबार जाला म्हणूंक लागली।